सीएम मीटिंग ओके सीएम मीटिंग असली म्हणजे कितें आसलें मिटींग आयज म्हळ्यार उदो आमची विसी जाल्ली त्या आदाराचेर परत एक फावटी आमी बसून आमदारांची आमदारांची परत एक फावटी आतां आमी लॉकडावना विशीं फुडें चर्चेक हें करी केप्यां हांव फाल्यां कोवीड केअर सेंटर वीथ ऑक्सिजन बेड आमी चालू करतात तेजे विशीं थोडेशें डिस्कशन जालें आनी त्याच म्हणजे उदो विशीचेर आमी डिस्कस केल्ले सगळ्यांनी आतां परत एक फावटी बसून आमी ते उलयले की लॉकडावना विशीं पद्दतीन आमी तशें म्हणलां की ज्या पद्दतीन सद्या सिच्युएशन जें आतां वाडलेलें आसा आनी केसी आसात ते प्रमाणे जे रिस्ट्रिक्शन घातले आसात खरी पूण तातूंत भायर आनीक जर लॉकडावन जर जावन सामकेंच जर तेजेर आळा हाडपा खातीर हें करप जाल्यार बरी गजाल न्ही. एवढं लेट का कोणाच्या आदेशाची वाट बघताय नेमकं म्हणजे कशासाठी आदेश आदेश तशें न्ही की ऑलरेडी सेवन टाइम टू टाइम अशें हें घेतलाच पयलीं काहीच उपयोग होत नाही नमस्कार करून चमत्कार करून लोक ऐकत नाहीत ना रिस्ट्रिक्शन घालून सुद्धा आता काही लोक ते पाळनात काही लोक ऐकनात ती गजाल वेगळी लोक अजूनही हे माहिती आहे ना फीडबॅक मिळतो ना भायर सरतात तुम्ही डिमांड केला सीएमकडे त्यामुळे आमी जेन्ना डिस्कशन केलां आमी तशेंच म्हणलां की अशें आमी करप आमी बरें कित्याक सगळ्यां म्हणजे सगळ्यांचो सुरतो आसलो केशी वाडटात त्या प्रमाणे सगळे जर वाडत आसा म्हणटकीच आणि पर्याय ना न्ही. लोक स्वतःहून पंचायती लॉकडाऊन करतायत नगरपालिका करतायत सगळे लोक सिरियस आहेत म्हणजे 50च्या बाहेर मृतांचा आकडा जातोय तरी सरकारला वाटत नाही की लॉकडाऊन करायला पाहिजे. सरकारला वाटत नाही असं नाही ते सरकारने टाइम टू टाइम स्टेप घेतला आणि जे काय हे नाही ना तुम्ही नमस्कार करून सांगून कोण ऐकत नाहीत ना. परंतु आता हे झालं वाढलेलं आहे ना सगळ्यांनी तुम्ही व्हिडिओ कॉन्फरन्स झाली म्हटलं आमदारांची सगळ्यांचं सगळ्यांचं सेवन ओपिनियन घेतलेले आणि प्रत्येकाची अशी म्हणणी अशीच आसा की लॉकडाऊन कितले दिसांचे परिणामचे असे दिसतात कितली म्हळ्यार आता ना म्हणल्यार आता आमी सद्याक रिस्ट्रिक्शन घालून सुद्दां काही प्रमाणात हे जाला केशी वाडटात ते गजाल वेगळ्यो पण थोडेशे लोक अजूनही मातशे तेजो हे जाल्लो आसा असं जाला. आज 3000 केस आहेत 58 लोक वाडला म्हणटकीच आता कितें ग्रामीण भागांनी लागू जाल्ले आसा ते सगळे कडेन लागू जाला आणि आता काही हे ना वाड्यानी गेल्ले आसात लोकांनी थोडंसं प्रिकॉशन घेवं जाय. हांव आतां पळयता गांवांनी सुद्दां आमी सांगता सगळ्यांक पूण कितें जाता लोक अजूनय तितले हे ना लोकांनी सद्या अशें चलिल्लें आसा लग्नां सुद्दां कार्य लोक करता आनी कितें करता तुम्ही परमिशन दिली तर करणार ना लोकांनी मातशें हें घेवंकूच जाय. आता प्रत्येकान जर मातशें प्रिकॉशन जर घेतलें जाल्यार हें जावंक शकता. हांव म्हणटा सद्या लोकांनी अशी म्हणजे भायर न सरता अननेसेसरी भायर जे सरता लोक तेमी ते टाळपा जाय. गरजे लागून भायर सरचेर पडटा ती गजाल वेगळी पण अननेसेसरी लोक जे भायर सरता ते टाळपाकच जाय. तुम्ही आदेशच असे करता शॉप अँड एस्टॅब्लिशमेंट मध्ये येणारी दुकानं सुरू ठेवा म्हणता तुम्ही पहिल्यांदा सगळी दुकानं सुरू राहतात झाली ना मग तुमका तरी दिसता की लॉकडाऊन इज द सोल्युशन सध्या म्हणून आणि किती दिवस वाट बघायला लागेल आणि लॉकडाऊन साठी आज आम्ही डिस्कशन तसेच केल्ले आसा की आता केसी जर सगळ्यांच घालून पयलीं सुद्दां आमी आता रिस्ट्रिक्शन घालून सुद्दां केसी वाडटात आता ऍटलीस्ट लॉकडाऊन तरी करून पळोवचें किती दिवस लागतील आणि म्हणजे लॉकडाऊन साठी फायनल निर्णय घ्यायला काय ते लॉकडाऊन करायला आजच होणार बरोबर आहे